आज सोमियाच्या कष्टांचो व ताळयांचो आयतार संभ्रमतांव आणि भगवंत हप्तो आराम करता. आमच्या सोमियाचे कष्ट मरण आणि जीवनपणाचो मिस्तेर ह्या पवित्र हप्त्यांत आम्ही नियाळ करता. आज जेजू सगळ्या संसाराचो राय जेरुजलेमाक वडा पुतवेन आणि महिमेन अधिकृत रितीन प्रवेश जाता. थंयसर आशिल्ल्या लोकांनी जेजूक गडवार बसून तो समकमच्या वाटेर आपले वस्तुरा हांतोळणो हातीन ओलीव ताळयो घेवन होसान्ना दावीदाच्या पुताक म्हणून व्हडा वैभवान स्वागत केलो. जेजून हो स्वागत स्विकार करून मुखार येवंक अशा कश्टांक आणि कुर्साक वेंग मारूंक तयार जालो. लोकांक दिवचो स्वागत आणि कुरीस जेजून आमचे खातीर घेतलो. आमचे खातीर आपला कस्स ताणें संपूर्ण खाली केलो. आज हेस आमच्या सोम्याक आमी भावार्थान स्वागत करया आणि ताका आमच्या काळजांत जागो दिवया. उपकारी मनान आणि परवशेच्या भोगण्यांनी आईच्या देवस्तुतेंत वांटेरी जाऊया आणि हांगासर आसल्यो ताळयो आशिर्वादीत करच्या ह्या रितीन भक्तीपणान भाग घेवया. जय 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 दावीदाचा पुता आमचे काळजान तयार केल्या उपरांत आज आम्ही हांगा एकठांय जाल्या. आणि आता आजच्या पवित्र सभे बराबर सोमिया जेजूचो पास्काचो गूट संभ्रमक आरंभ करता. हो गूट म्हळ्यार ताचे कश्ट मरण आणि पुनर्जीवनपण. तो शेवटा पावूंक जेजू आपल्या काशा जेरुजलेमच्या शहरांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान ताच्या कश्टांनी आणि क्रिस्ताच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळा. उपरांत ताच्या पुनर्जीवनपण आणि महिमेवन जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या भावार्थान आणि भक्तीन तारण दितल्या ह्या प्रवेशाचो उगडास करून सोमियाच्या फाटल्यान आम्ही वसूया. तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर आणि संतोषात आम्ही ख्रिस्त रायाचो पाठलाव करताना ताचे उद्देश सर्गींच्या जेरुजलेमात पावंक आमकां पावो कर. जो जियेता आणि राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. ख्रिस्ताची शुभवार्ता म्हण आणि जेरुजलेमा लागी पावतस जैतूनच्या दोंगरा सरशी आसच्या बेतफागे म्हणतात ते येऊन दोंगराचे सांग जेजू तुमच्या समकर आसा ते रोकडे तुमकां मेळतले. तुमच्या समकर आसा ते ग्रामांत वसात ते रोकडे तुमकां मेळतले. बांधून गेले एक गाडू आणि ताज्या संगता ताजे शिंगरू
तंका सोडात आनी म्हजे सरशीन हाडात. कोणी तुमकां कितें म्हणात तर सुम्याक तांची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच उरोवंक दितलो. हे सगळे कडले प्रभात्यान अशें सांगून दवरले तें पाळचे खातीर सियोनाचे दुवेक सांगात, हो पळय तुजो राय तुजेशी येता, तो बळो एका गडवाचेर आनी शिंगराचेर जुवां बांदलेले आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. शिसांनी वचून जेजून तांकां फरमायले तशें केलें आनी गडवाक आनी शिंगराक हाडून तांचेर आपली आंगली घाली आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोकान आपली वस्त्रां वाटेर पात लायलीं, दुसरीं कांय जाणां झाडांच्यो ताळयो पेंडून वाटेर शिंपडायतली. फुटल्यान आनी फाटल्यान वेतलो तो लोक बोम मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जय, सर्वेश्वराच्या नांवान येता ताका जय, उंच सरकी जय जय. आनी जेरुसलेमांत तो प्रवेश जातस, हो कोण गाय म्हणून हक्के शहर सळ पडले. लोक जवाब दिवन म्हणटलो, हो तो जेजू गलिलेयांतल्या नजरेचो प्रवादी. देवाचें उतर हें. मोगचानो, जेजून जेरुसलेमाक वेचे घडीत ह्या वांजक वचपान आमी आयकलें. तसो उडास घेवन आतां गवळी बापू मुखार ताच्या संगता याजक आनी ताजे उपरांत सर्व लोक पटल्यान पुरुशां वार आमी आतां इगर्जे गोंयचे वेतनदाय करून दाव्या कशी बसून राज रस्त्यान वचून आमी जी.
सस्नाचा देवा मनशा कुळा कालतेपणाची देख देऊ आमच्या सर्वंदरान मनशा सेम घेऊनचे आणि कुर्साचे मरण सोसचे मन तुझी खुशी झाली आमच्या जिनयेन ताच्या सुस्नेकायची देख घेऊन ताच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो मेळो कनवाळ्यान आमकां पावो कर आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो कर देव तुझे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणा जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्ना इजाई ह्या परवादीच्या पुस्तकांतले वसप तकलेल्यांक धैर दिवचे हे पुतार सांगूंक आमे झाडां जावच्या सरेश्वर देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या एका शिसा भाशेन आपणाक जीब दिवंक हर सकाळीं तो म्हजो कान जागृत करता सरेश्वर देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव पाटी सोरूंक ना म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली म्हजे काड ओडतल्याक हांवें म्हजे पोले दाखयले केंड्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना सरेश्वर देव म्हज्या आदाराक येता देखून हांवें आकमानाची पर्वा करूंक ना देखून हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केला हांव लजेक खोडचो ना म्हूण हांव जाणा देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार म्हज्या देवा कित्याक तुमी म्हाका सांडलाय म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडला म्हाका पळयता ती म्हज्यो खेळकोळा करता मोट पळयता तकली देलायता सर्वीस पराचेर तो पात्यो नासलो
फिलिपीकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसप. भावा भयणीनो, सैमान तो देव तरी त्या समा संपणाक तो लपदोन रावलो ना. बगार मनशा सरको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो. मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच खलतो कन मरणा पर्यान कुर्साच्या मरणा पर्यान तो विदेय जालो. देखून देवान ताका अती ऊंस उबारलो आनी स नवा प्रासवर्तें नांव ताका दिलें. अशें ताणें कुशी वेली भगवजे म्हूण ह्या नांवाक हरयेक दिंबी. सर्गी संवसारी आनी पाताळे आनी परदटीजे म्हूण हरयेक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. देवाचें उतारें देवा प्रमाणे आमच्या सिमेन जेजू क्रिस्ताच्या कष्ट मरणाची चरित्रा. उपरांत बारांतलो एकलो जुदास इस्कोरियत नांवाचो प्रधान यजक सरशीं गेलो आनी म्हणालो, हांव ताका तुमचे अधीन करीन जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात. ताणी ताका रुपयाची 30 नाणी मेजली आनी त्या दिसा हांव ताका धर दिवं एक बरो संद्राप तो सोदतलो. फूग नातलेल्या उंड्याच्या परबेच्या पयले दिसा शिस जेजूसशी येवन म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्काचें जेवण तयार करीजे म्हूण तुजी कुशी. जेजून तांकां सांगलें, शहरा भितर पळयान्या मनशा सरसेन वसा आनी ताका सांगा, मेस्त्री म्हणटा म्हजो वेळ लागीं पावला, हांव म्हज्या शिशां सांगता तुज्या घरा पास्कांचें परवन करता. जेजून सांगलेल्या प्रमाणे शिस गेलें
आनी पास्काचे जेवण ताणें तयार केलें. सांज जातच आपल्या 12 शिशा संगता जेजू जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना तो म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, तुमचे मदलो एकलो म्हाका गातान परदीन करतलो. शिश आकांतले आनी एक एकलोच हांव गे तो सोमया अशें विचारूंक लागलो. ताणें तांकां जाप दिवन म्हणलें, जाने म्हजे संगता पलंगणांत हात घाला तो म्हाका परदीन करतलो. मनशापूत पवित्र पुस्तके बरोवन आसा त्या प्रमाणे वेता तें खरें, पूण जे कोणा मुखांत्र मनशापूत परदीन जाता ताका हाय कटा कटा. जल्मोक नातलो जाल्यार त्या मनशाक कितलें बरें आसतें. तितल्यार गतान परादीन करूंक वेतल्या जुदासन म्हणलें, हांव तो मेस्त्री जेजून जाप दिली. तुलसू ते सांगताय, ते जेवणार आसतना जेजून उडो घेतलो आनी अर्घां दितस तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हणलें, गेया आनी काया ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली आनी देवाक अर्घां दितस तांकां ती वांटली म्हणून, तुमी सुमेस्त हांतलें पियेया, कित्याक हें म्हजें रगत सल्लो थीर करता तें सुमेस्त मनशां बसत पातकांच्या भोगसणा खातीर तें वारोवतलें. हांव तुमकां सांगतां, म्हज्या बापाच्या राज्यांत हांव दाखां पळसो रोस तुमचे सवें नव्यान पियेसर ह्या पुडां तो हांव पियोंसो ना. उपरांत गीत गावन जातच ते ओलिवे दोंगराक बायसन गेले. तवळ जेजू तांकां सांगूंक लागलो, आयचे राती म्हजे ते तुमी विस्वास खणतल्यात, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, गोवळ्याक हांव जिवेशी मारतलो आनी ताच्या हिंडाचे बोकरे शिंपडतले. पूण म्हाका जिवंत उठयल्या उपरांत तुमच्या की पयलें हांव गलिलियाक वेतलो. ताका पेत्रू जाप दिवन म्हणालो, हेर सगळ्यांक तुजेर विश्वास सुखा जाल्यारय म्हाका सुखासो ना. पूण जेजून ताका सांगलें, सतस हांव तुका सांगता, आयचे राती कोंबो सात घालचे फुडें 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. पूण पेत्रू जाप दिवन म्हणालो, तुजे संगता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यारय हांव तुका नाकारचो ना. तेच परी हेर सकड शिशी म्हणाले. उपरांत जेजू आपल्या शिशा संगता गेस्सेमनी नांवाच्या एका मोळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करता. आनी पेद्रूक आनी जेबेदेवाच्या दोग पुतांक संगता घेवन तो मुखार गेलो. दुकेस आनी कंतिश्ट तो जालो आनी तांकां सांगूंक लागलो, म्हजें काळीस दुकान भरलां आनी हांव मोरतासें म्हाका भोगता, तुमी हांगास रावा आनी म्हजे संगता जागरण करा. आनी चिक्के फुडें वचून तो धरणीर सरपटलो आनी मागणी करी लागलो, म्हज्या बापा 7 दीस जाल्यार म्हजे वयले ते संकश्ट पयस सरोन दीत, तरी पूण म्हाका जाय तशें न्हय बगार तुका जाय तशें जावं. उपरांत तो आपल्या शिसा सरशी आयलो आनी ते न्हिदून आसले ते पळोवन पेत्रूक तो म्हणालो, हें कितें, एक घंटो भर म्हजे संगता जागे रावंक तुमच्यान नजो जालें? जागे रावा आनी तुमी ताळ्ळ्याक सांपडनासे मागणें करा. अत्मो तयार आसा तें करें, पूण कूड अस्कत. परत्यान दुसरे पोटी तो पाटी गेलो आनी मागणें करी लागलो, म्हज्या बापा हे संकश्ट हांवें भोगल्या करीत ते निवारूंक 7 दिनां जाल्यार तुजी खुशी जावं. आनी परत्यान तो पाटी आयलो तेन्ना शिस न्हिदून आसले ताका दिसले. ते तितले न्हिदेन पिकल्ले, पूण तांकां तशेंच सोडून तो परत्यान गेलो आनी तिसऱ्यान त्या सुवुत्रांनी मागणें करी लागलो. उपरांत पाटी येवन
आपल्या शिसा लागी म्हणालो की ते आणखी निदोन विषय घेतात पळया वेळ लागे पावलो आता मनशा पुताक धरन खोट्या मनशाच्या हातांत दितले उठा या आम्ही म्हाका गातान परदीन करतलो आयला अशेंचे सुवलो नासतनाच जुदास बारांतलो एकलो थंय येवन पावलो ताज्या संगता तलवारी आनी दांडे घेवन आयिल्लो वडेक जमो आसलो प्रधान यासकांनी आनी जुदेवाच्या मतबऱ्यांनी तांकां धाडलेले पराधीन करतल्यान तांकां एक गुर्त दिल्लो जासो हांव उमो घेता तोसो तो ताका धरा तो आयिल्लोस शीद जुज सशी वसून म्हणालो नामान मेस्त्री आनी ताजो ताणें उमो घेतलो जिजून ताका म्हणलें इश्टा करूंक आयला हांवें तें काम बेगीन सकन सोडूं तितल्या ते जण फुडें सरले आनी ताका ताणें घट्ट धरलो ते दळा जुज सुवें आसलेल्या भितरल्या एकल्यान आपली तालवार भायर खान श्रीएसटीएसकाच्या एक नवकराक मारली आनी ताजो कान कापून गेलो तो वळ जिजून ताका सांगलें तुजी तालवार पोत्यांत घाल जे कोण तालवार घेतात ते तालवारेन नाश जातले म्हज्या बापा लागी हांव मागीन जाल्यार तो 12 पौजी प्रासड देवदूत म्हज्या कुमकेक आतांस धाडचो ना म्हूण तो चिंताय पूण तशें केल्यार घडोवंक जायस म्हूण पवित्र पुस्तकी बरयलां तें पूर्ण जावचें कशें तवळ जेसू जम्याक म्हणालो सोरांक धरूंक आयिल्ल्या बरी तालवारी आनी दांडे घेवन म्हाका तुमी धरूंक आयल्यात दिसान दीस हांव देवळांत तुमचे मदें बसोन शिकयत आसतालो आनी तुमी म्हाका धरलो ना पूण प्रवाद्यांनी पवित्र पुस्तकी बरयल्लें पूर्ण जावचे खातीर हें सर्व अशें घडलां इतल्या शिस सखड ताका सांडून पडलें जिजूक धरलेल्यांनी ताका श्रेश्रिया जाका कायफासा मुखार व्हेलो ते शास्त्री आनी लोकांचे मतबरी जमो जाल्ले पेत्र पयशिल्ल्यान ताच्या फाटल्यान सरून श्रेश्रिया जगाच्या राजांगणापर्यंत गेलो आनी भितरसन हे सगळे कशें रावात म्हूण पळोवचे खातीर वसून रखवाली संगी बसलो तवळ प्रधान यजक आनी सगळी श्रेश्ठ निती सभा जिजूक मरणाचे फर्माण दिवचे खातीर फटकिरी रुजवात सोदतले सभार फटकिरे साक्षीकार मुखार आयले तरी तांकां जाय जाल्ली रुजवात मेळ्ळी ना शेवटी दोग साक्षीकार मुखार येवन म्हणाले देव मंदीर मोडची आनी 3 दिसांनी परत्यान तें बांदची आपणाक शाती आसा म्हूण हाणें म्हणलां तितल्यार श्रेश्ठिया जगुबो रावून जेसू लागी म्हणालो तुजे विरोध हाणी हाडलेल्या फिर्यादींक तूं कांय जाप दिनाय पूण जेसू उगस रावलो तवळ श्रेश्ठिया जकान ताचे लागी म्हणलें जिवंत जेजूचे नांवी सपोत घालन हांव तुका विचारतां सांग आमकां तूं क्रिस्त देवाचो पूत वैगी म्हणून जेजू ताका जाप दिली तें तुंस सांगताय ह्या शिवाय हांव तुमकां सांगता ह्या पुडा मनशा पुताक सर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसोन आसलेलो आनी अंतराळाच्या कुपा वयल्यान आयलेलो तुमी पळयतल्यात तितल्यार श्रेश्ठिया जक आपले आंगवस्त्र पिंजून म्हणालो ही देवनिंदा ससई आनीक आमकां साक्ष्यांची गरज कितें ताणें केल्ली देवनिंदा आतांच आयकली आतां तुमचो अभिप्राय कितें ताणी जाप दिली ताका मरण फावो उपरांत ताच्या तोंडा ताणें तिंपी उडयली आनी ताका मुठी मारल्यो आनी हेरांनी ताच्या तोंडा तपडां मान म्हणलें ए क्रिस्ता तुका मारलेलो कोण तो प्रवाद कर्न आमकां सांग पळोवया तिणें पेत्र भायर आंगणांत बसून आसतना श्रेश्ठ यजकाच्या साकर्डी मदली एकली ताचे सरशी आयली आनी म्हणाली तुयी गलिलियाच्या जेजू सांगता आसुल्लोय पूण पेत्रून सगळ्या मुखार नाकार म्हणलें तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना आनी तो भायर वेतना दरवट्या कडेन आनी एक साकर निनी ताका देखलो आनी ती आसले लागीं ती म्हणाली
होई नजरेच्या जेजू संगता आसलो पुरत्यान ताणे नाकान सपुता काल म्हणे हांव त्या मनशाक वळखसना आनी थोड्या वेळान ताणे सशी आसलेले आयले आनी पेत्रू लागीं म्हणाले न्ही जावन तूं तांचे पैकी एकलो तुज्या उलोवण्यांतच तें कळटा तवळ पेत्रू आपणाची शिराप मागून सपूत घाल म्हणालो हांव त्या मनशाक वळखसना आनी ते कडये कोम्यान साथ घालो तवळ पेत्रू उगडा सयलो जिजून म्हणल्या उतरासो कोम्यान साथ घालच्या आदी तीन पावटी तूं म्हाका नाकारतलय आनी भायर वचून तो गळगड्यार रडलो सकाळ जातच प्रधान यजकांनी आनी सुदेवांच्या मतबऱ्यांनी जिजूक जिवेशी मारसो म्हूण ठराव घेतलो उपरांत ताणी ताका कोडो घालून रोमी अधिपती अधीन केलो तवळ ताका पराधीन केलो तो जुदास जिजूक मरणाचें फर्मान दिल्लें तें पळोवन आपल्या अंतस्कनाचे कांतवणेन विराजलो आनी रुपयाची 30 नाणी प्रधान यजकांक आनी मतबऱ्यांक दिवंक म्हणून पाठी व्हरून गेलो तो म्हणालो हांवें पाप आदारलें निरापराधी रगत हांवें विक्रीत केलें पूण ते ताका जाप दिवन म्हणाले आमकां तें पळोवन वचोंक ना तूं सु तें पळोवन घे तितल्यार ताणें रुपयाची नाणी देवळांत उडयली आनी वचून गळपास घेतलो प्रधान यजक ती नाणी विसून म्हणाले रक्ताचो दुडू हो तो पवित्र खजानांत घालूंक आमच्या कायद्यांक विरोध आनी आपणा मदें आलोचन कर परगव्यांक मातयेक पावच्या खातीर कुंभाराचो गादो ताणें मोलाक घेतलो ह्या पासत आज पर्यंत रक्ताचो गादो म्हणलें नांव पडलां अशें पूर्ण जालें जेरेमिया प्रवादान म्हणलें तें ताणें रुपयाची 30 नाणीं घेतलीं मनशाक बांदलेलें मोल तें आनी सोम्यान म्हाका फरमयल्ले प्रमाणे कुंभाराच्या गाद्याक ती मेजली उपरांत जिजूक हाडन अधिपतीचे हुजीर केलो अधिपतीन ताका सवाल केले तूं जुदेवांचो रायबे जिजूक जाप दिली ते तुंस म्हणटाय पूण प्रधान यजकांनी आनी मतबऱ्यांनी ताचेर मांडलेल्या फिर्यादीक जिजूक जाप दिले ना तो वळपिला ताचे लागीं म्हणालो तुजे विरोध कितें सकट तें सांगतात तें तुका आयकना तरी पूण जिजून एकाकी जाप दिवन ते पळोवन अधिपती भोव चड वीजबीज झालो परबेच्या संदर्भार बंदिवना पैकी लोकान मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा त्या वेळार बाराबस नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो देखून लोक ते जमल जाल्ल्या वेळार पिलात म्हणा लागलो हांवें कोणाक संदी जाय म्हूण तुमची खुशी बाराबासाक वा क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक ताणें मसरान ताका धर्म दिलो म्हणलें पिलात बरें जाणा आसलो अशें पिलात नित्यासनार बसून आसतना ताचे पतीने ताका जागरण धाडलें तूं त्या निरापराधी मनशाच्या रगल्यांक वसनाका ताचे निमते गेल्ते राती हांवें सपनांत जायतें सोंसलां आनी त्या वेळा भितर प्रधान यजकांनी आनी मतबऱ्यांनी बाराबसाक मागी जय आनी जिजूक जिवेशी मारय जय म्हणून लोकांक फुसलायलें देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक संदी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हूण तांचे लागीं विचारल्या वेळार बाराबसाक म्हणून ताणें जाप दिली तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान ताणें सुमेस्तांनी जाप दिली ताका खुर्सार मार पूण पिलातान विचारलें कित्याक कितें सूख ताणें केल्या पूण ती आनीकी व्हडल्या तळ्यान उपराट्यो बोबो मान म्हणाले ताका खुर्सार मार तवळ पिलात आपणाचे आनी कांय सलाना बदलाक गडबड सरता म्हूण समजलो देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां मुखार हात धरून म्हणालो ह्या निरापराधी मनशाच्या रगताक हांव जबाबदार न्ही तुमीच तें पळोवन घेया आनी लोक म्हणालो ताचें रगत पडूं आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर तितल्यार पिलातान बाराबसाक ताका सोंड दिलो पूण जिजूक जरबात मारून खुर्सार जोडच्याक ताका शिपायांचे अधीन केलो तवळ अधिपतीच्या शिपायांनी जिजूक राजांगणांत व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो सगळो पंगड एकठांय केलो ताचे आंगवस्त ताणें काडलें आनी ताचेर एक रगतांबर शेलो घालो आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या मस्तकार दवरलो
आणि त्याच्या उजव्या हातांत चिव्याची बेतकाठी दिली आणि ताच्या मुखल्यान दिंब्यांनी पडून ताची केळकुळाकन ते म्हणूक लागले, नामान जो देवांच्या आराया. आणि ताचे ते तिंपी उडयतले आणि त्याच्या हातांतली बेतकाठी खाण ताच्या मस्तकाक मारतले. शिकी ताचे केबडाय कन जतस रक्तांबर शिलो ताणी काढलो आणि ताचे सुवस्त ताका न्हेसवनो ताका ते कुरसार मारूंक व्हन गेले. ते भायर वेता आसतना सिरेन गांवचो सिमाऊ नांवाचो एकलो तांकां वाटेर भेटलो आनी ताणें ताका जेजूचो कुरीस व्हरूंक बलात्कार केलो. अशें गोलगत्ता म्हणल्या कडेन ते येवन पावले. थंय रक्तांबळ भरशिल्लो वायन ताका ताणें पियोंक दिलो. तो ताणें साकलो पूण तो पियेल ना. ताका कुर्सा जोडल्या उपरांत ताची आंगवस्त्रां ताणें सर्ती घाल वांटून घेतली आनी लक्षर बसून ताका ते पारो करूंक लागले. ताणें मांडलेलो अपराध ताच्या माथ्या वयर हे परी बरोवन लायलो. हो जेजू जुदेवांचो राय. तो वळ ताच्या संगता दोग सरांकी कुर्सार जोडले, एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक ताच्या दव्याक. ते वाटेन हेणे तेणे वेतले, ताची निंदा करतले आनी तकली हालोवन म्हणटले, तूं देवाचें मंदीर नास कर्न तीन दिसांनी परत्यान तें उबारूंक शकतलो न्हय? तूं देवाचो पूत जाल्यार खुर्सा वयलो सकला देव आनी तुकाच बचाव कर. तेच परी प्रधान येसक शास्त्री आनी मालकडे ताचे केळकुळाकन म्हणटले, हेरांक ताणें बचाव केलें पूण आपणाकच बचाव करूंक तो सकना. हो इज्रायलाचो राय खंय? तर खुर्सा वयलो तो देवोंदी आनी आमी ताका सतमंतल्या. देवाचेर तो पातयेल्लो मो, देवाक तो जाय जाल्यार तस्सो ताका सोडोवन दी. आपूण देवाचो पूत म्हणून तो सांगतलो न्हय? ताज्या संगता कुर्सार जोडले सोरी तेच परी ताची निंदा करतले. दनपरांतावन 3 वरां पर्यंत सगळ्या गांवांत काळोख पडलो. चड उणे 3 वरां जाताना जेजून व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, एली एली लामा सबक्तानी, म्हणजे म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. हें आयकून लक्षर आसलेले थोडे म्हणाले, तो एलियाक उलो मारता. तक्षणां तांचे मदीं एकल्यान धांवन वचून एक दर्या आळमे हाडन शिरक्यान बुडयले आनी एक बुडी एक शिरकावन जेजून तांतलें साखी सारकें ताच्या ओंटाक धरलें. पूण हेर थोडे म्हणटाले, रावा, एलिया ताका बचाव करूंक येता जाल्यार पळया. जेजून परत्यान व्हडल्या थळ्यान भोप मारली आनी प्राण सोडलो. एक घडयेभर आमी दिंबे गेल्या. ताणें प्राण सोडतच देवळाचो पड्डो वयतावन सकला पर्यान पिंजून 2 फाळे जालो. भुंय कांपली, खडफां फुटलीं आनी मेल्ल्याचें फोंड उक्तें जालें आनी विशय घेवन आसले सबार भक्त जिवन जालें आनी जेजूचें जिवनपण जाल्या उपरांत ते फणांतले भायर आयले आनी पवित्र शहरांत येवन सबार जाणांक दिश्टी पडले. शतपती आनी ताच्या संगता जेजूक पारो करनासले जण भुंय कांप आनी घडले ते सगळें पळोवन भोव चड भियेले आनी म्हणटले, नीज जावनो देवाचो पूत हो. आनी सबार स्त्रियो थंय पयस उबो रावून ह्यो संगती पळयतल्यो. जेजूचे सेवा साखरी कन्न गलिले तावन ताच्या फाटल्यान त्यो आयिल्ल्यो. तांचे मदीं उबी आसली मोरी मागदलीन, जाकोबाची आनी जुजाची आवय मोरी आनी जेबेदेवाच्या पुतांची आवय. सांज जाल्या उपरांत आरिमतेयासो एक ग्रेस्त मनीस जुजे नांवाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो एक शिस्त. तो पिलातासोशी गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. कूड ताका सुण दिसय म्हूण पिलातान हुकूम दिली. जुजेन ती देवून नितळ सणाच्या लुगटान गुटलायली आनी ताणें आपणाक कस म्हूण कडपांत पोकोन दवरल्या नव्या फणांत ती दवरली आनी समाधीच्या तोंडाक व्हडली शेळां लळोवन तो घराक गेलो. पूण मोरी मागतले आनी ती दुसरी मोरी थंय फणां समकर बसून आसली. दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार शुक्रारा उपरांतल्या सकाळीं प्रधान येसक आनी फरिजेव संगता मेळून पिलातासोशी गेले आनी म्हणाले, सायबा, तो ठक्की जिवांत आसतना
तीन दिसा उपरांत हांव परत्यान जीवन जातलो म्हणून म्हणटालो तसो आमकां उगडास आयलो. देखून तीन दीस पर्यान फोंडा लागीं पारो दवरूंक तुवें हुकूम दिसय, ना तर ताचे शिश येवन ताका सोर्यां व्हरतीत आनी तो मेल्ल्यांतलो जीवन जाला म्हूण गांवार गाजयतीत. आनी ही निमाणी फटोवणी पयल्यांचे प्रास चड मारेकार जायत. पिलात तांकां म्हणालो, तुमचे लागीं पारे आसात न्हय, वसा आनी तुमकां कितें कळटा त्या प्रकार बंदोबस्त करा. इतलें आयकून ते फणाचे बंदोबस्त करूंक गेले. फणाचे शिळेर मोर घाल आनी लागीं पारो दवरून ते पाटी आयले. देवाचें उतर हें उबी रावया. सत्मानता देवाक सरपुतबेदरा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्यास पुताक आमच्या सुमियाक जो पवित्रत्वावरवी गर्भे समवलो अंकवार मरियेतान जल्मलो पॉन्स पिलाता काल ताणे कस सोसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंसलो सर्गार सोडलो सर पदवेदरा देवा बापाच्या उजव्याक बसला तेंतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत्मंता पवित्रत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोगसाने कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जिवीत आमेन. मोगाळ भावां भयणीनो, देव जावन आसा आमचो बाप, आमची मागणी तो आयकता, आमच्या गरजांनी तो आमकां पावता. त्या बरवशान पवित्र सभे पासून आमच्या राष्ट्रा पासून पिरगस कुटुंबांनी आमच्या गरजां पासून आतां आमी मागया. सर्गींच्या बापा, आमचे पवित्र सभेच्या वडिलांनी जेजूच्या कष्टा मरणाचो अर्थ समजून त्या प्रमाणे तांची जिणी रुपीत करून आपले तबेन आसच्या भावार्थ्यांक तुजे खुशे प्रमाणे जियोंक प्रेरण दिशे कर म्हण मागता. आमच्या राष्ट्रपसत आनी सर्व राजकीय मुखेल्या पसत आमी मागता, तांची मनां तूं उजवाडाय, सर्व जाती खातीच्या बरापणा खातीर वावरूंक तुजें प्रेरण लाबय, तशेंच शांती समाधानाचे राष्ट्र बांदून हाडूंक तुजो आदार लाबय म्हूण मागता. गरजेवंतांतय अनाथां आनी पिडेस्तांतय आमी सर्वांनी दयाळ जावन तांचे कश्ट हाळू करूंक वावरीचे आनी पिडेशिडेंत कश्टतेल्यांची मोगान सेवा करीचे दया कर म्हूण मागता. कुटुंब सलोनच्या वडिलांनी तांची जबाबदारी पालच्यान तांकां मेळचे कस सोम्याच्या कश्टान तांकां मेळचो वांटो म्हूण वळखून तस्स भावताच्या मानवभावान ते घेवन तांकां बोल दी म्हूण मागता. आमच्या फिरगजीच्या भुरग्यांक आनी युवा जनाक आशिर्वादीत कर, तांणी सर्वांनी जनवायची आनी देवभिरांतेन वाडून जेजू क्रिस्ताची मावल्या रुपीत कन बरो फुदार बांदून हाडूंक तुजे सास आयला बे म्हूण मागता. सर्गींच्या आमच्या मोगाळ बापा, आमची कालतीं प्रार्थना दयेन तूं मानून घे. ह्या भाग्यवंत हप्त्यांत सडीत आमचो वेळ मागणें दंडोवणी आनी तशेंच बऱ्या करण्यांनी करसूंक तूं आमकां पावो कर. सुमिया जेजूच्या पाशावांत कश्टां मरणांत वांटेले जाल्ल्या आमी ताच्या पुनर्जिवनपणाचो आनंद भोगिसें कर. ह्या आमी मागता तुज्या सपुता जेजूचे नांवे. आमेन. Oh, God.
भवान भयनीनो मुझे आने तुम्हें बलिदान सर पुदेदरा देवा बापा मानता तसले सामन मागत सर्वेस्परम चा कनवड़ा बापा तुझा एकलास पुता जेजूचा कष्ट मरना वरवी तुझे बोक्साने आमका विघिंस मेलो आमच्या करण्यांक ते पावने तरी जेजूच्या श्रेष्ठ उत्तम याज्ञाक लागून तुझ्या दयाळ काळजाचो मायामो आमी भोगूंक पावो हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आमची काळसा उभारुया सर्वेस्पर आमच्या देवा दीन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरानी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांते आम्ही तुका दिन वासूंक पावो वो कायदो आणि तिसो आणि आमच्या पायद्यासो निरापराधितो तरी पातक्यां खातीर ताणें कसदक सोसले आणि आपणाक पावनासलेले केस नसत्या मनशा पासून आपणाचेर ताणें घेतली ताच्या मरणान आमचे अपराध पुसून काडले आणि ताच्या पुनर्जीवनपणान आमकां पवित्रपण जोडून घेतले देखून सर्ग आणि संसार आणि देवदूतांचे दळबार तुका मान बहुमान दितात आणि निरंतरी ताची स्तुती गायतात दरबारांचा सर्वेस्पर
तुकस तुम पवित्र सगळे तुझे रसना तुका वाखणता कित्या तुझे ताम जेजो क्रिस्त तुझ्या पुतांच्या सुमिया वरवीं पवित्रत्म्याच्या सत्तेन सर्व जीव आणि पवित्रपण उपजता उदेन ते तावन असतम ते पर्यान तुका निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काशा परसा तूं समय तसाय देखून बापा कालतेपणी आम्ही हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आम्ही हाडल्यान तीन देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुझ्या पुता आमच्या सुमियान जेजो क्रिस्ताची कूड आनी रगत संच्याक तूं पवित्र कर ताची आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच परी जेवण जातस्ताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हे रगत पातकांचें बोक्सानें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात पवर्त सो गुट पर घटूया आमचे सुरवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मोरणासो ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सर्गार सडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळसान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मोरणान आमकां तुजी इश्टाग जोडल्या तीस बली आतां तुजी पवी सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान बर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मे तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करू आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अंकवार मरियेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवेंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी जेराल्ड आयझक आमच्या गोवळी बापाच्या संगता पवी सभेच्या समेस गोवळ्या आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवी सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर्थ कर
तुझे हुजूर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजे इश्टगते ज्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासांत तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सस्नाक दर्शिता जाल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या समया वरवीं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तो संवसाराक वांटून देताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजो संगता त्यास जेजूतय पवित्रत्मेच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मतीन धरून तांणेच आमकां मागोंक शिकयलें तें प्रार्थन भक्तीपणी आमी मागोया आमच्या बापा सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर वो आकांतांतले वाटय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सुवें आसूं एकामेकाक शांती दियात सिळी संवसाराचे पाप करता ती सिळयेच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ले आमी निजायकी सुभागी Thank you.
प्रार्थुया। भूमोगाळ बापा अप्रूप देण्यान तुवें आमकां दादोशी केल्याय, कुर्साक केळायलेली जेजूची कूड जाली आमचें कान, आनी कुर्सार वारायलेले रगत जाले आमचें पिवन, ताचें मरण आमचो भावार्थ घट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता, तर ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावों आनी भरवशान आशिल्ली सडवण जोडूंक आमकां पावो कर। क्रिस्त आमच्या समया मरी पार। निमाने आशीर्वाद घेवच्याक हात जोन तकली बगावन रव्या। क्रिस्प तुमचे सोबे आसो, काकुळदरा बापान आपल्या एकल्यास पुताच्या कश्टा मोरणान तुमकां माया मोगाची देख दिल्या। देवाची आनी एकामेकाची सेवा साखरी करून शुभमपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावो। आपणाचेर मरण घेवन जेजून तुमकां सस्नाच्या मरणांतली सोडयली, आतां तो अमर जिवी तुमकां पावो करूं। जेजू आमच्या मोगान सारको कालतो जालो, ताच्या कालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवनपणांत तुमकां वांटो मेळ्ळो। आनी सर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्यासो आशिर्वाद तुमचेर देवा आनी तुमचे सवें सदासो। वसोन येयात, क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडटा। मोगाच्यानो येमी साचें बलिदान आमच्या कडचो भेटोवन आमच्या खातीर मागलेल्या आमच्या गोवळी बापांक, तशें चान्सलर बापांक, आलतारी राजा आसल्या फादर जॉन्सन आनी फादर मार्टीस बापांक तुमकां समेश नांवान आमी देव बरें करूं म्हणटा। ताचे मिसांवांत आमी बरें मागता। असो हप्तो आमी आरंभ केलो, सगळ्यांनी संगता मेळोवन हे राम हाडून आमकां समेस्तांक ह्या पुरुशांक उमो केल्या, गुरुकारांक आनी समेस्त संबंद जाल्ल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा। शिस्तेन हे मेरवणी काडूंक आनी हाच्या मुखांतर आमचो भगवंत हप्तो फावो ते तरान आरंभ करूंक तुमी समेस्तांनी सहकार्य दिला, तुमकांय देव बरें करूं। ह्या सगळ्या हप्त्यांत जेजूचे कश्ट नियाळ, आमच्या जिवितांत जेजूचे कस मेळीत कर्न, ताका हें वर्त सोदून काडूंक आनी आमी कश्टा मुखांतर जेजूच्या पुनर्जिवनपणांत वांटिल्ली जावचे फेस्त फावो तेदान आचरण करूंक देव आमकां फावो करूं म्हणून आमच्या समेस्तां खातीर एकामेकां खातीर आमी मागया। बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन।